आमी हांव सकाळी सप्तक भोंवता राती आनी हांव 11:15 जाली की एक लापासून देवळा कडेन चली एकटेच भोंवता रातीन कितें खेळणी घेवन एकटेच भोंवता आनी पळयता आमी ताका कोण बरोबर कोण ना आनी वचून ताका आमी विचारलें हांगा लागीं भोंवता विचारलें नांव कितें गेलें ताका उलोवपाक जायना ते म्हाका दिसता 2-2.5 वर्सांचे आसतले सो आमी फॉलो करीत करीत आमी आउट पोस्टा कडेन पावले पुलीस सो हांगा एक कॉन्स्टेबल आसलो पुलीस सो ताका आमी विचारलें ताका सांगलें आमी की ती चली शेणिल्ले आहा तुमी मातशें चॅक करा म्हणून पळय सो तेणें आपल्या कस्टडीन घेतलो ताका आनी आमी रावले हांगा 10-15 मिनटां 11:15 जातली राती आनी एक दादलो येयलो आपले चली म्हणपाक लागलो आली आली अशें कितें म्हणपाक लागलो सो ते चली वचनाहली ताका रिएक्शन केना जाली सो आमी कितें म्हणलें क्रॉस चॅक करा आनी तुमी सगळें पळयात ताका म्हणलें फोटो दाखय तुजे मोबायलार आसल्यार तो म्हणलो फोटो ना मोबायलाचेर सो मागीर तेणें आवयक फोन म्हणून सांगलें तुजो फोटो धाड आनी हें कर आमी रावले तर पूण 10 मिनटां 15 मिनटां मागीर ती आवय आनी तिजी कोण तरी एक बायल मावशी दिसता कोण तरी ती येयली ती मोबायल दाखयलो आनी तेजे कडेन गेले ते हे आमचे 125 वर्स सप्तकाचो आनी ही लोक सांगूंक शकना की धाकटे हाली घटना चड जाल्ली आहा लोकांक किडनॅप करता रेप जाल्लो भुरग्यांचो आनी भीक मागपाक वचून दवरता तांकां आनी ते दिसून आमी पळोवन ताका सेफ मातशें हें केलो काल एकच अशी एक चली 3 वर्सांची अलिना शेख ते दिसता ताची आवय आनी मावशी आनी बापूय आशिल्लो ताचो हात सोडून ना जाली गर्दी सो त्या मदीं ते एक आमचो सांगचो सिटीजन जो आहा सो ताका ते थंय मेळ्ळे आनी ताणें तें हाडलें आनी आमच्या पुलिसा कडेन दिलें सो आमचो पुलीस आशिल्लो घेवन ताका आउटपोस्टार आयलो सो ताजी पयलीं ताजी आवय आनी मावशी थंय येवन कंप्लेन दिली की अशें अशें भुरगीं आमची ना जालीं सो अकॉर्डिंगली आमी तांकां कॉन्टेक्ट केलो आनी ते भुरगे पळय आहा ते तांच्या कडेन हँडओवर केले सो अशी आतां पळोवपाक गेले जाल्यार आतां एक लास्ट 10 दीस सुमार 7 दीस सुमार सप्तकाची फेरी चलता तातूंत तरी कमीत कमी 15 ते 16 अशी ल्हान भुरग्यां बिलो 5 years ऑफ एज आनी चडांत चड विदीन 10 years अशी मिसींग जाली तो ती कन्सर्न पेरंट्स येताली ती येवन ती कंप्लेन जाली मागीर आमचे थंय जे स्टाफ आहात ते थंय तांचे एफर्ट्स करून तांकां जेन्ना मेळटा तेन्ना आमी तांकां आउटपोस्टार हाडटाले आनी अशें करून आमी 15 ते 16 भुरग्यां जी मिसींग जाली फेरये भितर ती तांच्या पेरंट्सा कडेन आमी हँडओवर केली